चलरेक आयकार कोर्रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गीतां बरोवन मतां बरें देखावे परजे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टी वी करता तुमची वाड नमस्कार इश्टानो आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळींत तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बे उरीत येवकार आयचो आमचो सोयरो एक संगीतकार सेनन डिसोजा ताणें ह्या संगीताच्या मळार एक वेगळेच तरेचें संगीत दिवपाचो प्रयत्न केला आपल्या परी तो नेटान वावुरता म्हणटच आयच्या कार्यावळींतल्यान ताचे लागीं भासोभास करून ताचो थोडो भो वावर आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतात सनन बाब आयच्या कार्यावळींत माये मोगाचो येवकार देव बरें करूं तुमकां सनन एक लॅक्चरर कसो डॅम्पेसांक तो वावुरता भुरग्यांक शिकयता आनीक इतलें हाय प्रोफेशन आसून पसून ह्या तियात्राशी ह्या संगीताशी तूं कसो वळ्ळो पयलें म्हणजे लॅक्चरर जावचे पयलीं हांव एक म्युझिशियन कित्याक म्युझीक म्हज्या आंगान लायक भरपूर पयलीं सावन रिगोन आहा म्हणजे हांव 5 वीक सावन वायलीन शिकपाक हांवें सुरवात केली आनी त्या उपरांत 11वेक जेन्ना हांव आसलो तेन्ना हांवें ट्रम्पेट शिकपाक सुरू केलें तर लॅक्चरर हांव आतां जालां ताचे पयलीं हांव म्युझिशियन आसलो बरें पयलीं सावन म्युझीक म्हज्या आंगान आसा म्हज्या रगतान आसा आनीक म्हाका दिसोना की तियात्र ओ म्हणजे ओ म्युझीक इज लायक मातशें कमी हेजें कशें एज कंपेर्ड टू लॅक्चरशीप लॅक्चरशीप इज आपणाच्या जाग्यार म्युझीक तियात्र आपणाच्या जाग्यार सो दोनांकूय हांव इक्वल कशें लिखतां आतां इक्वल म्हणलें काय ना ताचे थोडी भरसण जावं मिसोड गरज आसा मुखार बसता आनी आख्खोच न्हू तियात्र पळयता फकत कांतारांच न्हू कांतूच न्हू पूण तियात्र पळयता तुजो हो तियात्र पळयल्या उपरांत जेन्ना कॉलेजींनी तूं लॅक्चर दिता आसतना खंय तरी जें तियात्रान तुका मेवलां ताचो ताची एग्जाम्पलां तूं तुज्या भुरग्यांक दिता होय कितें आसता की तियात्रान आमी पळयता जायतें आमचें डे टू डे लायफ आमचें दिसा दिसपटें जें जिवीत जें आमी तियात्रान पळयता तें हायलायट जाता तियात्रिस्त आमचें तें माचेर आमच्या मुखार हाडून दवरतात एके काणये रुपान आनी उपरांत कितें आसता आमचें जेन्ना लॅक्चरशीप आमी कोत्ता तेन्ना आमकां थोड्यो एनालॉजीस दिवचे पडटा रिलेट करपाक एक कसलोय कन्सेप्ट तर आमी भुरग्यांक शिकयतले जाल्यार आमी एनालॉजी दिवची पडटा एनालॉजी दीत जाल्यार कितें जाता भुरग्यांक तें बरे भाशेन सोजमता सो एक पर्टिक्युलर कन्सेप्ट जो आहा तो समज आमी रियल लायफ आमच्या दिसा दिसपट्या जिविताक जो समज आमी रिलेट करून तांकां सांगलो तांकां शिकयलो जाल्यार तांकां तें अदीक बरे भाशेन सोजमता तर तियात्रांतले जायते पावटी एक पावटी कॉमेडी पासून ह्युमर जो आसता तो पासून आमी एक पावटी आमच्या कन्सेप्टाक रिलेट करून आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता सो तेन्ना भुरग्यांकूय म्हण ते एक उमेद कशी येता भुरग्यांक एके वाटेन उगडासूय उरता त्या कन्सेप्टाचो आनी ती जायते पावटी आमकां सांगता सर तुवें आमकां तें शिकयलेलें ती स्टोरी सांगून ते रिलेट करून सो तो आमकां आजून उगडास आसा सो ते भाशेन हय खरें हांव म्हज्या मनांत एक वेगळे तरेचे विचार येतात ह्या खिणान ते म्हटल्यार सनन एक ट्रम्पेटूच वाजयना तर ते पार्थीन तो मिसोळ जाता एक कलाकार कसो वावुरता ही कला ताची ताच्या कॉलेजींतल्यान ह्या लॅक्चरांतल्यान भायर सोदता सारकें हय एक्चुली पळोवंक गेल्यार तशें हय सनन आतां आमी संगीताशी थोडे पळोवया ते म्हटल्यार ट्रम्पेट फकत ताका तिनूच की आसात आतां जायते पावटी हांवूय भुरगेपणान चित्तालो की ह्या
तीन किंचेर हे सगळे सूर कशे भायर सोदतात ते आखे पर्म्युटेशन एंड कॉम्बिनेशन म्हणल्यार आमी ते तीन कियो ज्यो पळय आहा त्यो वापरून आमी कितें करतात ते आमचे 12 सेमिटोन जे आसात 12 नोट जे आसात म्युझिकांतले ते आमी काढूंक शकता. त्यो तिनूय कीचे जे वाल्व आसता तांचे कॉम्बिनेशन आनी त्याच बरोबर आमी जो पळय ब्लो करता आमी जो पळय बाजींग करता सो तो प्रेशर एक ते एक करून आमी तो दर एक नोट आमी काडटा तितलोच प्रेशर तुवें पडोंक जावो तोच कॉम्बिनेशन हे आयलो जाल्यार तोच अमकोच नोट भायर सरता. आतां आमी दुसरीं दुसरीं वाजोंत्रां आसात. आतां तूं एक मिस्त्री कसो वावुरता आसतना दुसऱ्यां पासत आतां सॅक्सोफोन आसा जावं आल्टो टेनर जावं बाकीचीं वाजोंत्रां आसात ट्रॉम्बोन जावं हेर तांचेय पासत एक वेगळें अशें संगीत बरोवचें पडटा. सारकें बरोवचें पडटा चड करून जेन्ना आमी आतां खंय एक म्युझिकल शोआक वो जावं तियात्रांक पासून जेन्ना आमी ट्रम्पेट ट्रॉम्बोन सॅक्सोफोन वो जावं आनीक एक ट्रम्पेट जेन्ना आमी घालता तेन्ना आमी कितें करचें पडटा की हार्मनी आसता म्हणजे आमी जशे पर आमी म्हणटा फस्ट सेकेंड म्हणटा आमी वो थ्री पार्ट हार्मनी करता आमी केन्ना केन्नाय सो ते भाशेन आमकां तांचे पासत बरोवचें पडटा. ट्रॉम्बोना पासत सेपरेट पेपर बरोवचो पडटा सॅक्सोफोना पासत सेपरेट सेकेंड ट्रम्पेट आसा जाल्यार तेजे पासत सेपरेट बरोवचें पडटा. त्या शिवाय हांव जेन्ना हें बरय म्युझीक बरयता तेन्ना हांव कॉड्सूय म्हणजे आमचे जे किबोर्डिस्ट आमचे बेस गिटारिस्ट आसता तांकां आमी कॉड्स बरोवन आमी तांकां दितात कित्याक हार्मनी जी पळय आसता आनी जे पळय कॉड्स ते जे पळय वाजयता गिटारिस्ट आनी आमचो किबोर्डिस्ट ते दोनूय मॅच जावपाक जाय. तें तर मॅच जायना जाल्यार खंय गोंदळ जाता कित्याक किबोर्डिस्ट बेस गिटारिस्ट तर समज एक कॉड मारता आमी हार्मनी दुसऱ्या कॉडान करता आयकपाक बरें दिसना सिंक्रोनायज जायना. आतां तेच बरोबर ड्रमरूय तितलोच गरजेचो इक्वल ताकाय तुवें तुज्या मनांतले सांगचें पडटा म्हणजे आतां समज एक चाच्याचा बीट आसा होय जाल्यार ताका कितलीं वर्शनां ड्रमरा पासत कितलीं वर्शनां आसात ड्रमरा वर्शनां म्हणजे आतां कितें आसता आमी आतां समज आतां एक कांतार आहा चाच्याच्या बिटाचेर तें आतां कांतार तयार केलेलें आहा इंट्रो समज आमी चाच्याच्यान घालो जाल्यार मागीर हांव ड्रमराक सांगता पळय तुका जाय ते भाशेन तूं पळय तो बीट आमी चाच्याच्यान करया तो मागीर एक एक पावटी म्हणटा इंट्रो पळय जो आहा आमच्यानी डिस्को करूंक जाता वो सोल बिटार करूंक जाता आनी मागीर वर्स पळय जो आहा चाच्याच्या करूंक जाता सो ते भाशेन आमी कितें करता हांव म्हाजेच म्हणून हें करिना ताचोय व्यू घेता ड्रमर जो आसता कित्याक म्हज्याहून चड बिटाची ओळख ड्रमराक आसता कित्याक अल्टिमेटली वाजयतलो कोण तो ड्रमर म्हणटकच ड्रमर कितें करता म्हाका सांगता ओके आमी मातशें हिंगा चेंज केल्यार बरो म्हणटा कर मातशें वेरिएशन दिलें जाल्यारूय मातशें कांतारूय इंट्रस्टींग जाता नाल्यार आख्ख्याय कांताराक जर एकूच बीट वाजयलो जाल्यार चड मोनोटोनस अशें सावंड जाता. आनी पळयलां जायते तियात्र पळयल्यात म्युझिकल शो पळयल्यात तातूंतल्यान एक वेगळी कुशलकाय वेगळें धादोसपण. आतां आमी हालींच्या चडशा तियात्रांनी जावं म्युझिकल शोआनी आमकां क्लॅरिनेट दिश्टी पडना सारकें कारण क्लॅरिनेट वाजोवपी हें वाजोंत्र वाजोवपी आमचे लागीं चडशे ना खूब कमी आसा जरी तर क्लॅरिनेट पडली जाल्यार संगीत आनीक उखलून येता ऑफकोर्स क्लॅरिनेट जावं खंयचोय दुसरो पर्यंत इंस्ट्रुमेंट जर आमी घातलो जाल्यार संगीत बरें उरतलें. क्लॅरिनेट आसा मागीर फ्लूट आसा आमी चडशे तियात्रांनी हें आमी पळयना क्लॅरिनेट फ्लूट थोडे फावटी थोडे जाण म्हणटा आमचे आदले म्युझीक जे आहा आमचे सिनियर जे आहा ते आमकां सांगताले म्हणजे आदी बॅकग्रावंड म्युझीक जें पळय आसलें ते बॅकग्रावंड म्युझिकाक ते क्लॅरिनेट वापरताले आनी एक बरो इमोशनल टच ताका दिवपाक मेवतालो तांकां तेच भाशेन जर आमी आतां आदलीं कांतारां आयकलीं जशें करी आमचें नशीब निर्माण ह्या पिक्चरांतलीं समज आमी चलचित्रांतलीं आमी कांतारां आयकलीं जाल्यार तातूंत क्लॅरिनेटीचोय वापर केलेलो आमकां दिश्टी पडटा ह्याच पिक्चरांतलीं न्हय बाकीची दुसरीं कांतारांनी पासून आमकां क्लॅरिनेटीचो आसपाव दिश्टी पडटा. पूण आतां कितें जालेलें आहा की आमकां क्लॅरिनेट वाजोवपी आसात ना न्हू आसात पूण कितें जाता एक एक पावटी क्लॅरिनेट घालपाक अरेंज करपाकूय प्रॉब्लम ना पूण सांगचें म्हटल्यार एक एक पावटी आमकां क्लॅरिनेट घालूंसो दिसता एक एक्स्ट्रा इंस्ट्रुमेंट घालूंसो दिसता पूण मागीर कितें जाता
आमची थोडी बंधनां आसता, जशे परी फायनान्शियल बजट, बँडाक अमकोच बजट थारायलेलो आसता, अमकोच बजटान आमी बसयलेले आसता. सो तेज्या भायर क्लॅरिनेट प्लेयर जर हाडलो जाल्यार मागीर ताका आमी आनीक दिवचे पड. समज बजट तर वाडयलो वा आमकां समज तियात्र डायरेक्टरान जो कोण प्रोड्यूस करता पळय ताणें समज आमकां सांगलें तूं क्लॅरिनेट घाल कांय भियेनाका बजट आमी सगळें सांबाळून घेता क्लॅरिनेट घालपाक. क्लॅरिनेटूच न्हू जाय तें व्हडलो ऑर्केस्ट्रा सेटअप पासून करूंक जाता, कांय प्रॉब्लम ना. वायलिन्स जाय वायलिना पासून घालूंक जाता, दोन तीन वायलिनां घालून आमच्यांनी एक शो करूंक जाता. सो ते भाशेन सो एवरीथींग डिपेंड्स ऑन म्हणजे सगळें प्रोड्युसर हॅज टू अंडरस्टँड, द डायरेक्टर हॅज टू अंडरस्टँड. आतां तियात्राक आमकां चडशीं 12 कांतारां जावं एक 4-5 कांत जायते जे सिंगर आसात गायन आपलें गायन ते तयार करून हाडटात आनीक तुज्या मुखार ते मांडटात की हे भाशेन आसा. सो थोडे पावटी ते बारांत बसता, थोडे पावटी बारांच्या भायर पडटा, थोडे पावटी ताचे बार उणे जातात, अशा वेळार तूं तांकां वय जायते पावटी कितें जाता न्हू आमचे कांतार जे आमी हें कोत्ता घोडटा तेन्ना आमचे जायते कांतारी दिसता खरेंच बरीं कांतारां घोडटात. आनीक थोडे पावटी कितें जाता थोडे कांतोरीस जे आसा कोत्तात बरयतात कांतारां बरयतात पूण मेन म्हणटा तो तांचो कांतारांचो लिरिक्स पळय जे आसा ताचो मिटर म्हणून आसता हें तुका खबर आसतली. तो मिटर सारको सांबाळूंक जाय आनी तो जर मिटर आमी तो सारके सांबाळना सिलेबल नंबर ऑफ सिलेबल्स जर ते सारके मॅच जायना एवरी स्टँजा प्रमाणे मॅच जायना जाल्यार मागीर त्रास जाता आमकां म्युझिशनाक. म्हणटकच एक एक पावटी कितें जाता अशीं कांतारां आमी वाजयलेलीं आसात जातून उतरां कमी जातात, ते लायनीक उतरां कमी जातात आनी ती कमी जालेल्या उतरांक बरोवन हाडपाक आमी एक फिलर घालचो पडटा. तें म्हणटकच बरें आसा पूण अशें जाता की अशें सिट्युएशन हांवें म्हाका येयलेलें आसा की फस्ट वर्सान एक लायन आसा तातूंत उतरां कमी जाल्यां तिंगा म्हाका फिलर घालचो पडला. दुसरो वर्स जो आसा तितून सारकीं आसा, तितून म्हाका फिलर घातलो जाल्यार उतरां वयल्यान येता. म्हणटकच अशें केल्लें आसा थोड्या कांतारांक आमी फस्ट वर्साक फिलर घाला, दुसऱ्या वर्साक आमकां फिलर काडचो पडला, तिसऱ्या वर्साक पत्तून फिलर घालचो पडला. एक एक पावटी अशें जाता म्हणटकच आमी तें समजून व्हरपाचें तशें हें ना. पूण थोडे पावटी आमी जो कांतार म्हणपी येता तियात्र सुरू जाता आनीक संगीत ताका एकदम बरें जाता. सो म्हाका दिसता ताचेरूच तियात्र फुलोन येता, कारण ही सुरवात जाता ती सुरवात बरी जाली शेवट बरो जातलो. आमी पळयतात की आयची डिसेंट कांतारां जावं कॉमेडी कांतारां आयच्या लोकांक कॉमेडी कांतारां जायतीं आवडटात आनीक थोडीं कांतारां रिपीट येतात अशा टायमाक तुमकां केन्ना समजता की तें कांतार आतां रिपीट येता? रिपीट येता म्हणटा तें एकूच आमकां इंडिकेटर म्हणटा तो लोकांच्यो फिवण्यो. सो फिवण्यो जर समज विसल्स तर फाटल्यान क्रावडानसून आयले जाल्यार आमी तें पोत्तून वाजोवपाचें, एक इंट्रो वाजपाचो तो मागीर सिंगर पोत्तून येता वो ना तें सिंगराचेर. पूण आमी आमचो इंट्रो आसा पळय तो एक पट विसल्स आयकल्यो आमी आमचो इंट्रो चालू दवरतो, तो मागीर सिंगर जर येता वो सिंगर येना ताचेर आसता. बंद केलो हय. आयज मेरेन कितले सुमार तियात्र तुमी वाजयले? तियात्र हांवें आतां वाजयल्यात आयज मेरेन दुसरे तियात्र म्हणजे नॉट नंबर ऑफ शोज बट दुसरे डायरेक्टरांचे तियात्र म्हाजे ऑलमोस्ट मोर देन अराउंड 150 सुमार जाले. म्हणटकच जायतें संगीत तुका करचें पडलां. हय हय. आतां तुमकां वाजोवंक खंयचें संगीत म्हणजे आयज कॉमेडी सेमी कॉमेडी जावं डिसंट खंयचें संगीत वाजोवंक चड उर्बा आनी उमेद येता? संगीत वाजोवपाक कॉमेडी जावं डिसंट जावं तशें आमचें तशें उर्बा सगळ्यांच तरेचें संगीत वाजोवपाक आमकां उर्बा येता. पूण कितें आसता की इट डिपेंड्स म्हणजे एक एक पावटी आमी कितें कोत्ता उर्बा म्हणजे पयले सुवातेर म्युझिशन्स जे आसा ते जेन्ना तुका एक बरोसो एक बरेंशें एक सॅट मेवलें
आनीक तेणी सगळ्यांनी बरे भशेन कॉन्ट्रिब्यूट केलें आनी लकीली म्हाका जे म्युजिशन्स मेळ्ळे ते सदांच बरे म्युजिशन्स मेळ्ळे आनीक सगळे कॉपरेटींग म्हाका मेवले आनीक जें आमी सगळ्यांनी मेळून डिसायड करता तें आमी एग्जिक्यूट करता हांव जें बरयतां तें एग्जिक्यूट करता आनीक कितें जाता एक एक पावटी जायते पावटी वाजयता आसतनाच आमी थोडें मातशें वेरिएशन करता जें आमी ऑन रिकॉर्ड ना बरयलेलें ना काय आमी मातशें वेरिएशन करता किबोर्डिस्ट बेज गिटारिस्ट आसा तो मातसो दुसरो कॉड मारता ड्रामर आसा तो मातसो एक बीट डिफरंट मारता आमी ब्रास सेक्शन आसा तें मातशें दुसरे भशेन मारता टांगींग करता आनी कितें करता सो ते भशेन कितें जाता की खंयचेंय कांतार जावं तें हे भाशेन आमी तर वेरिएशनां केलीं वो कितें दुसरे भाशेन आमी म्हणटा तेका मस्तेपणां म्हणटा आमी तेका हीं मातशीं मस्तेपणां तर आमी केलीं जाल्यार आनीक उर्बा वाडटा आनी मागीर तो कांतोरूच येवन सांगता मिस्त्री बरें जालें हां हे जायते पावटी जाता आनी जायते पावटीक एक पावटी हांव पळयता म्हणजे कोण सिंगर कोणाक ती मस्तेपणां उपकारतली कित्याक थोड्या सिंगरांक कितें जाता एक पावटी मातशीं मस्तेपणां केली जाल्यार थोड्यांक मानना आनीक थोड्या सिंगरांक एक एक पावटी तें मातशे त्रास जाता भितर सरपाकूय समज आमी मातशें दुसरे भाशेन हें केलें जाल्यार तेका एक एक पावटी त्रास जाता भितर सरपाक बा कांतार भितर सरपाक इंट्रो समज आमी मातसो चेंज केलो मातशें दुसरे भाशेन वाजयलें तें कन्फ्यूज जाता एक एक पावटी सो आमी पळयता खंयच्या सिंगराक मस्तेपणां उपकारता तेजे सवय आमी करता आयज नवीं नवीं भुरगीं पालकाचेर येतात आनीक बरी उमेदीन आनी उर्बेन तिंगा येतात तुजो अनुभव म्हणजे आदले जे आमचे कांतोरिस्ट आनी नवीं भुरगीं जीं येतात तीं कांतारां खंयचीं वाजोवंक तुका चड बरें दिसता पळय कांतारां आदलीं जावं आतांचीं वो कांतोरिस्तां आदलीं जावं आतांचीं सगळ्यांची ती एकूच भाशेन उर्बा ती एकूच सगळ्यां सवें कित्याक आदीं बरे कांतोरिस्त आसले आतांय बरे कांतोरिस्त आसा म्हणटच कांतार समज बरें गायलें आमकां बरे भाशेन वाजोवपाकूय आमकां उर्बा मेळटा कारण आयज जायतीं कॉम्पिटिशनां जायते शोज जातात म्युजिकल शोज जातात थोड्या गांवांनी म्युजिकल शो जावंक लागल्यात आनी चडशे नवे भुरग्यांक ते घालतात जेणे करून आयज पालकाचेर जायती भर पडलेली आमकां दिश्टी पडून येता तेच भाशेन थोडो काळ म्हणजे जेन्ना तूं म्युजीक शिकतालो तेन्ना आमकां संगीतकार उणे आसले पूण आयज जायते संगीतकारूय तयार जाल्यात म्हणजे परत पालक जावं परत संगीत फुलोवंक लागलां खूब बरें दिसता कारण हो जरी मोदें पॅन्डमिकाचो काळ आयलो तरी पूण ही जी उमेद आनी उर्बा तशीच वाडत आसा आतां हे तियात्र करता करता दर एकलो कलाकार जावं संगीतकार फकत गोंया पुरतो उरना तो मुंबय पुणे दिल्ली जावं आमच्या देशाच्या भायर पावता असो तूं खंय खंय भोंवून आयलो बरें सांगचें म्हटल्यार इंडियेच्या भायर हांव आजून पावना इंडियेच्या भायर न्हय म्हूण तियात्राक न्हय म्हूण हांव पर्सनल लेवल हांव इंडियेच्या भायर हांव पावना वसोंक दिसना वसोंक दिसता पूण आजून संदी मेळोंक ना सो पळोवया सनन तूं आयज एक मिस्त्री तरी पूण तुज्या जिवितांत नवें तूं कितें तरी शिकता वय शिकोवप वेरी इम्पोर्टंट नवें शिकोवप म्हणजे आमच्यांनी म्हणोंक जायना की हांव आतां सारको शिकलो फूल म्हजें जालें आनी कांय शिकचो ना अशें केन्ना म्हणोकूच जायना कित्याक एवरी डे इज अ न्यू लर्नींग एक्सपिरियन्स कित्याक जेन्ना आमी वाजयता दुसऱ्या बरोबर जेन्ना दुसऱ्या म्युजिशना बरोबर जेन्ना आमी वाजयता वो आनीक वेगवेगळ्या दुसऱ्या नॉट ओन्ली इन तियात्र फिल्ड बट जेन्ना आमी बँडान पासून वाजयता वो खंय हॉटेलान वाजयता तेन्ना आमकां कितें जाता जायते नवे म्युजिशन्स मेळटा दुसरे म्युजिशन्स मेळटा दुसरो तांचो जॉनर आसता सो तांचे कडल्यान आमकां जायतें शिकोंक मेळटा आनीक दुसरें म्हणटा तें म्युजीक आयकप दुसऱ्यांचें म्युजीक आयकप हें भोव गरजेचें जेन्ना आमी म्युजीक वाजता एज अ म्युजिशियन वो आमी जेन्ना म्युजीक अरेंज करता एज अरेंजर्स आमी तर समज दुसऱ्याचें म्युजीक आयकलें आमकां जायती आयडिया मेळटा आमचें म्युजीक जायतें इन्फ्लुयन्स आमचेर जाता प्रभाव आमचेर पडटा जेन्ना आमी दुसऱ्याचें म्युजीक आयकता सो लर्नींग चालूच आसता शिकोवप आमचें हें चालूच आसता आमचें शिकोवप एक गोडे ते बुकाचेर पळोवन जायना जायत पूण
दुसऱ्याचें जें वाजोवप, दुसऱ्याची शैली, स्टायल, दुसऱ्याची वाजपाची स्टायल जी आसता ती आमी पळयता, ऑब्जर्व करता, वो दुसरो वाजता तें आमी आयकता कशे भाशेन तेणें केलें तें आमी पळयता, मागीर आमी तें इमिटेट करपाक ट्राय करता. सो इट इज लायक दॅट. सो लर्नींग नेवर स्टॉप्स. म्हज्या हिसबान हाचेरूच म्हाका एक उडास येता की तुवें म्हटलां की हॉटेलांनी जायते पावटी तुवें वाजयलां आसतलें. आतां हॉटेलांनी एक मज्जा नॉलेजी प्रमाणे की हॉटेलांत गेलो काय ना, एक वेगवेगळे तरेचे वेगवेगळ्या देशांतले ट्युरिस्ट येतात. तुवें फकत इंग्लीश आसा तेंच वाजयलें जाल्यार तो तुका एप्रिसिएट करिना, म्हणटच तुवें दुसरे दुसरे कंट्रींतलें संगीत जाणा जावप गरजेचें. कितें आसता की एक एक आतां जेन्ना आमी वाजता पळय न्हू, हांव जे एका बँडाचो बँडान वाजतालो आतां फाटीं, आमी रिवर्स गियर म्हूण बँडान हांव वाजतालो, म्हणटच त्या बँडान आमी एक शो करताले एवरी थर्सडे फावेला जे रेस्टोरंट आहा बागा थंय आमी शो करताले. आनीक थंय बेजिकली आमचें जॅज फंक जो आमचो जॉनर आहा ताचेर, त्या हेजेर आमी त्या जॉनरान आमी म्हणजे आमची सिलेक्टेड कांतारां जीं पळय आहा तीं आमी थंय पफॉर्म करताले. आनीक जायते पावटी हॉटेलान पासून आमी जायते पावटी फॉर सॅरनेडींग ओर जावं एक पावटी वॅलकम आसता. सो त्या टायमार आमकां कितें आसता, चडशें गोवन म्युजीक, थोडे पावटी ट्युरिस्ट येता ते गोवन म्युजीक सोदता, थोड्या ट्युरिस्टांक हिंदी इंग्लीश तें मानवना, गोवन म्युजीक सोदता. सो आमी तेंकां गोवन म्युजीक दिवचें पडटा. सो तांचो जो पळय टेस्ट आसता ती आमी तेंकां वी हॅव टू केटर टू देयर टेस्ट. सो तांकां जाय पळय ते भाशेन आमी तेंकां म्युजीक वाजोवचें पडटा. म्हणजे तांचोय एक एक पावटी ते रिक्वायरमेंट सांगतात अमकेच कांतारा म्हणक जाय. होय, एक एक पावटी तशें आसता, तांचो रिक्वेस्ट आसता. थोडे पावटी अमकें कांतार वाजय मातशें प्लीज रिक्वेस्ट करता, ते वाजोवचें पडटा. आतां चंदन, तूं संगीत वाजयता तेच बरोबर थोड्या भुरग्यांकूय तुवें हात दिला आसतलो संगीतान. सो तुवें तुजी त्या भुरग्यां संगाताक शिकयता प्लस हेवूय शिकयता, असो भुरग्यांक तुवें खरें सांगचें म्हटल्यार फॉर्मली हांवें कोणाक अशें शिकोवंक ना. फॉर्मली म्हणजे फॉर्मल ट्रेनींग हांवें कोणाक दिवंक ना, फॉर्मल क्लासीस हांवें केन्ना कंडक्ट करूंक ना. कित्याक वेन इट कम्स टू फॉर्मल क्लासीस कमिटमेंट भितर सोदता. तर कमिटमेंट समज आमी दिवंक गेले एका भुरग्याक जे शिकोवपाक, कितें जाता आमचे दुसरे शोज आसता, सो ते शोज आमी करूंक वयता, भुरग्याचें शिकोवप मागीर उरता. सो म्हाका तें लायक जायना. सो थोडे भुरगे कितें आसता, तुका जर तूं पावता तेन्ना आमी येता, तेन्ना ओके, तें कंडिशन ओके आसता. बट थोड्या भुरग्यांक कितें कमिटमेंट जावं आसता, अमकेच दिसा आमी येता काय. सो त्या खातीर हांव फॉर्मल कोणाक ट्रेनींग असो दिना. बट कोणें समज म्हाका विचारलें लायक बाबा आपणाक मातशें हें दाखय रे, आपूण एग्जाम आन्सर करपाचो आहा, ट्रेनिडीचे एग्जाम आन्सर करून मातशें आपूण पीस दाखय रे. सो ते भाशेन हांवें दाखयलां, ट्रेन केलें थोड्यांक, थोड्यांक दाखयलें, थोड्यांक इवन हॅल्प केलें बरोवपाक पासून, थोड्यांक हार्मनी कशी करपाची, कितें करपाचें, थोड्यांक थोडी नॉलेज दिल्या, ते भाशेन सगळें कॅज्युअल. तूं खंयचे कसो शिकलो? शिकलो म्हणजे तें आतां म्युजीक. म्युजीक म्युजीक हांव पयले सुवातेर हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हाज्या घरा कडेन म्हाका एकलो आमचो गांवचो मिस्त्री येतालो जोकी पेरेरा म्हणून. सो तो पुलीस बँड मास्टर बी आसलो, पुलीस बँडान आसलो तो पयलीं. सो तो येतालो, मागीर ताचे भलायकेक तेजी गोबाल भलायकी बरी उरो नासली, ताका लागून ही डिसकंटिन्यूड. एंड देन आय स्टार्टेड वीथ फादर लिनो, फादर लिनो देसा. फादर लिनो देसा आमचे शेजारच्या गांवांत कारांबोली गांवांत पादवीगार आसलो, ताणें भुरग्यांक अशें शिकोवपाक सुरू केल्लें. तर म्हज्या डॅडीन म्हाका तुवें ताच्या फुड्यान घातलो आनी हांव तेन्ना पांचवेक आसलो, फिफ्थ स्टँडर्ड. सो थंयसून हांव सोल्फां बरोवंक, सोल्फां वाचूंक, वायलीन पयलीं हांव शिकलो फादराचे फुड्यान. आनी त्या उपरांत मागीर आंतोनियो पेरेग्रीन
पणजे कांपालार ताच्या घर, ताचे फुड्यान हांव थोडो तेंप गेलो, ताचे फुड्यान हांवें शिकलो. मागीर पणजे रुई लोबो ताचे फुड्यान हांवें थियरी आन्सर केली. आनी म्हाका ट्रम्पेट शिकोवपाक पयलो म्हाजो मेंटर म्हटल्यार सॅमी ब्रागांचा, जो ट्रॉम्बोन वाजयता, पूण ट्रम्पेट तेणें म्हाका शिकयल्या. कला एकाडमीन क्लासीस आसताले, चालू आसताले, सो हांव कला एकाडमीन जॉयन जालो. एवरी सॅटर्डे क्लासी घेतालो तो, ताणें म्हाका ट्रम्पेट वाजोवंक शिकयली. आतां वेळ खूब जाला, थोडी भासाभास आमी केली, आनीक एक वेगळें कितें तरी लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केलो. चंदन, आमचे आयचे नवे भुरगे जे संगीत शिकतात, जावं कांतारां म्हणटात, ताणें कशें आसचें, कितलें प्रमाणीक आसचें, तांकां एक संदेश. पयले सुवातेर आमचे जे भुरगे, नवे भुरगे जे शिकतात म्युजीक शिकतात वा जावं कांतारां म्हणोंक शिकतात, फर्स्ट थिंग इज यू नीड टू बी हंबल, लान्विकाय गुरुजीची. त्या उपरांत एक सदांच मनांत नवें शिकपाची एक उमेद आसूंक जाय आनी रेडीनस आसूंक जाय, तयारी आसूंक जाय की हांव समथींग न्यू, कितें तरी नवें हांव शिकतलो अशें म्हणोंक पावना की ना हांव अल्टिमेट, हांव जाणा तें कोण नको आनी हांव दुसऱ्यांचें आयकचो ना. आमी ह्या फिल्डान केन्ना जाणा, तुमी केन्नाचे ओलें म्हणोंक फावना. दुसरें म्हणटा तें कोणूय सिनियर आर्टिस्ट वा जावं आनी कोणूय जेन्ना तुका कितें सांगता तें आयकून घेवचें बऱ्या मनान. इट हॅज टू बी टेकन एज अ कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिसिजम. तो मनीस एक कडेन तुका डिस्ट्रक्टिवली सांगता जायत, तुजें मन मोडपा खातीर तुका सांगता जायत, पूण तूं घेता तेन्ना तुवें यू हॅव टू टेक इट एज अ कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिसिजम. म्हाकाय जायते पावटी तशें घडलां, पूण यू हॅव टू टेक इट इन अ कन्स्ट्रक्टीव मॅनर. सो सगळें जें पळय कितें आहा तुवें आयकून घेवंक जाय, आनी दुसरें म्हणटा तें तुज्या जिवितान पाळूंक जाय वो तें तुज्या जिवितान लागू करूंक जाय वो ना, दॅट इज अप टू यू. खरें सनन, तुवें तुजो मोलादीक वेळ दिलो, आमचे मेरेन आयलो, आनी तुजे विंसार लोकां मेरेन पावोवपाचें आमी काम केलें. किरीटपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काजाचे कला एकतान चड आनी चड देव बरें. तुमकांय देव बरें करून दिवं बाब, आनी प्रुडंट मिडियाकूय देव बरें करूं. चंदन सांगता की कार्यावळ सोंपयता आसतना इतलेंच की जे भशेन ताणें सांगलां की ल्हान जावचो, आनी दुसरो जें कितें तुका सांगता तें तुवें मानून घेवचें आनी तें वेव्हारांत घालून बरें तें भायर काडचें. चंदन सांगता आयची ही माणकामत्या कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदेश.